नमस्कार. विकसित भारत विकसित गोवा 2047 गोंय सरकारान आयोजीत केल्ल्या ह्या रॅलीक येता त्या 6 तारखे दिसा मडगांवांतल्या बस स्टँडाचेर सगळ्या जाणांक निमंत्रण. सगळ्या जाणांनी 12 पर्यंत येवचें. विकसित भारत विकसित गोवा 2047 माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आमचे प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करपाक, फावंडेशन स्टोन घालपाक आनी लोकांक सगळ्यांक गेल्या 10 वर्सांच्या आमच्या एचिवमेंटाचेर उलोवपा खातीर येतात. हांव समेस्त गोंयकारांक, खास करून म्हज्या मोगाळ भयणीक आनी भावांक विनंती करता की तुमी सगळ्या जाणांनी येता त्या 6 तारखे दिसा ह्या रॅलीक सगळ्या जाणांनी येवचें, ह्या सभेक सगळ्या जाणांनी येवचें. गोंयचो विकास फाटल्या 50 वर्सांक जावंक नाशिल्लो तो विकास ह्या 10 वर्सांत डबल इंजीन सरकारात माननीय मोदीजींच्या नेतृत्वा खातीर जावपाक शकलें. तांकां आभार व्यक्त करपा खातीर, तांकां देव बरें म्हणपा खातीर म्हाका दिसता समेस्त सगळ्या गोंयकारांनी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावचें. ह्या कार्यक्रमाक आमी गोंयांत NIT प्रकल्पाचें उक्तावण करता, आमी वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट हाजें उक्तावण करता. त्याच बरोबर रोपवे ह्या प्रोजेक्टाचें आमी फावंडेशन स्टोन घालता. PWDच्या प्युरिफिकेशन वॉटर प्लांट हाजो आमी फावंडेशन स्टोन घालता. आनी त्याच बरोबर आमी वेगवेगळ्या 10 वर्सांच्या स्किमी ज्यो आमी दिवपाक शकले त्योय बी आमी सगळ्या लोकांक, बेनिफिशरीज जे आसा त्या वेगवेगळ्या लोकांक आमी प्रशस्तीपत्राय दितले. विशेश करून जॉब मेळाच्या आयोजनाक जॉब ऑफर लेटर्स हे दिवपा खातीर जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 1900 लोकांक ज्यो ऑफर्स दिवपाच्यो आसा त्योय ऑफर्स ह्याच दिसा आमी दितले. RDAक रिलेटेड आसलेले सगळे सेल्फ हेल्प ग्रूप हांच्यांनी विशेष करून ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावचे. WCDच्या अंगणवाडीच्या बायेनी तुमकां सगळ्या जाणांक ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आपयल्या. त्या खातीर ममता योजना आसतली किंवा बाकी सगळ्यो योजना हाच्या खातीर तुमी सगळ्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात उपस्थित रावचे. आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, फिशरीज डिपार्टमेंट, WRD डिपार्टमेंट आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट ह्या सगळ्यांचे बेनिफिशरीज तांच्याय स्किमीचे वाटप आमी म्हणटा गृह आधार, लाडली लक्ष्मी, सामाजीक सुरक्षा योजना हांच्योय बी सँक्शन लेटर्स दिवपाक ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान तुमकां सगळ्या जाणांक निमंत्रण दिलां आसतलें. तुमी सगळ्या जाणांनी ह्या कार्यक्रमाक येवचें. विशेष करून आमच्या गोंय राज्यांतले तरणाटे हांव उलो मारता म्हज्या युवा भाव आनी भयणीक जेंच्यांनी माय भारत ह्या पोर्टलाचेर रजिस्ट्रेशन केलां आनी आजुनूय करूंक ना जाल्यार myBharat.gov.in ह्या पोर्टलाचेर रजिस्ट्रेशन करचें आनी डायरेक्टली माननीय प्रधानमंत्र्याक आयकपा खातीर तुमी सगळ्यांनी उपस्थित रावचें. पयलेच फावटी 10 वर्सांचो नियाळ दिवपा खातीर, 10 वर्सांत केल्ल्या कामकाजा खातीर, 10 वर्सांत केल्ल्या विकासा खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां धन्यवाद म्हणपा खातीर, हांचे आभार व्यक्त करपा खातीर गोंयकारांनी ह्या मिटिंगेक उपस्थित रावचें. डबल इंजिनच्या कार्यकाळात जो विकास, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट आमी 10 वर्सांत करपाक शकले हो फाटल्या 50 वर्सांत न जाल्लो विकास आसा. गोंय सरकारच्या वतीन आयोजीत केल्ल्या विकसित भारत विकसित गोंय 2047 ह्या सभेक मडगांवांतल्या बस स्टँडाचेर तुमी सगळ्यांनी दनपारां 1 पर्यंत पावचे. सगळ्यांची जेवणाची वेवस्था थंयसरूच केल्ली आसा. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी बेगीनूच येवचें, थंयसर आशिल्लें एक्झिबिशनूय पळोवचें आनी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीक हांकां धन्यवाद म्हणचो. विकसित भारत विकसित गोंय 2047 ह्या रॅलीक तुमी सगळ्यांनी सहभागी जावचे.